आता तुम्ही सगळे जे पळयला तुमकां हितूंतल्यान कितें पिक्चर क्लियर जाल्ले आसा आता? पहिली गजाल म्हणल्यार लोकांनी जी माहिती मागल्या ती WRD कडेन ना आनी तांच्यानी ती दिवपाक जायना. पूण तांणी थोडे जे पेपर दिल्या, कागद दिल्या, ती आमी वाचल्यार आमकां अजाप जाता की जे जाग्यार तांणी हें काम चालू केलां खणपाचें बंदारा खातीर, जे जाग्यार आमचो लोक हांगा सकल झगडून आमी तांकां आडायलां, थंय तांणी तांचे जमनीचेर कसलोच अधिकार ना आनी चौगुल्याची ती जमीन न्हू आनी सरकाराची न्ही, ती जमीन आमचे लोकांची. आनी WRD आनी तेंचे कॉन्ट्रॅक्टरान ह्या जमनी भितर क्रिमिनल ट्रेसपास करून हे नाशाडी केल्या. हे WRD आनी कॉन्ट्रॅक्टराक खरें म्हणल्यार आतां सरकारान क्रिमिनल केस घालून भितर उडोवपा जाय, तेंचेर FIR जावपा जाय. पहिली गजाल ही. दुसरी गजाल, सरकारा कडेन ह्या बंदाराचेर कसलेंय इन्फॉर्मेशन ना. न्हंय कशी आसा, न्हंयेत कितली डेप्थ आसा हें पासून तांकां खबर ना. हें ह्या पेपरा वयल्यान आमकां स्पश्ट जाता, ह्या कागदा वयल्यान. सो सरकार कांय खबर नासतना हो प्रोजेक्ट मुखार जो व्हरूंक सोदता, हें फक्त म्हाका दिसता एक पयशाचो एक हें आसत, पयशे करपाचो करप्शन हें आसत, नाजाल्यार फोर्सान कशे भशेन कोणे तरी वयल्यान सांगलां म्हूण हे मुखार व्हरूंक सोदतात. पूण हो प्रोजेक्ट आतां आमकां स्पश्ट जालां की हो प्रोजेक्ट जावपाकूच शकना. हो प्रोजेक्ट इम्पॉसिबल आसा, कित्याक जे जाग्यार हे बंदारा बांदूंक सोदतात ते जाग्यार हो बंदारा येवपाकूच शकना. एक्चुअली गव्हर्मेंटा हेजे क्लीन चीट दिवपाक जाय आसली न्हू. अजाप जाता की सरकार हें सगळें जाणा आसतना हो प्रोजेक्ट मुखार कित्याक व्हरूंक सोदता हें आमकां मातशें सुद्दां समजना. अशें दिसता की सरकाराचे वयर कोण तरी व्हडलो राक्षस बसला आनी सरकाराची गोमटी धरल्या आनी हो सरकार तो राक्षस कितें सांगता तेंच करूंक सोदता आनी ताका कांयच पडून गेलें ना. पयशे काबार जातात, प्रोजेक्ट जातलो जावपाना हें सरकाराक कांयच पडून गेलें ना. आनी आतां जाल्यार हें 100% क्लियर आसा की हो बंदारा जावपाकूच शकना. तांचे कडेन जमीन ना, तांचे कडेन न्हंयेचे डिटेल ना, तांच्यांनी हो प्रोजेक्ट करूंकूच जायना. ह्या स्थितींत ह्या परिस्थितीन सरकारान हो प्रोजेक्ट फाल्यांच फाटीं घेवपा जाय. सरकाराक आमी स्पश्ट विचारता, बाबा तुमी हे क्रिमिनल ट्रेसपास करतात. सरकार जेन्ना क्रिमिनल ट्रेसपास करता जाल्यार लोकांनी कितें करपाचें? सरकार स्वता कायदो मोडटा, लोकांचे जमनी भितर गरीब जे आमचे टॅनंट लोक आसात तांचे जमनी तुमी वचून नाशाडी करतात जाल्यार कायदो कोण हें करतलो, सांबाळटलो? म्हणल्यार आतां लोकांनी कायदो हातीन घेवपाचो हें सरकाराक जाय हो प्रश्न उठता. अभिजित, आमी पळयतात की आयज मिराबागची बायलो ज्यो अशी रस्त्यार येयला, तुमी पळयल्लें आसा, तुमी तेजें ताजें उदाहरण IIT जेन्ना येताली सांग्यार, अश्योच बायलो भरले आमची गावडी समाजाच्यो, तेंच्यान तो IIT हद्दपार केलो. आयज जेन्ना गव्हर्मेंट जेन्ना मुद्दम जेन्ना मिराबागांत जेन्ना असो प्रकल्प जेन्ना हाडटा, हें सरकाराचें दुश्कर्म अशें तुका दिसता काय कितें? सरकाराचे 100% दुश्कर्म. आनी एक भशेन हांव म्हणटा की जेन्ना अशें वायट घडटा सरकाराच्या हातान, एक भशेन देवानी आमकां हें एक चान्स दिला की आमचे लोक आनी स्पेशली आमची बायलो एक जावन एकवट करून एक मुखारले जे फ्युचर आसा तो बरो जातलो आमच्या हातींतल्यान. हें जावपाक देवान आमकां चान्स दिला आनी आमी म्हाका दिसता की लोक असली ऑपॉर्च्युनिटी केन्नाय सोडनात. जशें तुमी पळयलां लोलयां, सांग्यार, मेलावली, उसगांव, खांडेपार खंय वचूं आमची बायलो भुरग्यांक सांबाळपा खातीर, मुखारल्या पिळग्यां खातीर जेन्ना तांचेर संकट येता हें समजता तेन्ना जेन्ना एक जावन मुखार सरता तेन्ना म्हाका दिसता एक कितें तरी हे वायट घडणींतल्यान एक कितें बरें जावन येता. सो हें आमी देवाक सदां हें करपा जाय, थँक्यू म्हणपा जाय की बाबा तुवें आमकां वाट दाखयली, सारकी वाट. आनी आयज जे भशेन मिराबागाच्या लोकांनी दाखयलां, सरकार म्हाका समजना कित्याक फाटीं सरना. टायम जालो सरकाराचो. पंचायत आनी जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा कितले तेंची इनवॉल्वमेंट आसा हातून हें स्पश्ट जाता की पंचायत
कांयच करना. पंचायतीचें कर्तव्य हें सगळें आडावपाक. जे गांवांत वायट जाता ते पंचायतीन जावपाक दिवपा जायना. पूण पंचायतीन कांयच पावलां घेवना ह्या वाटेन. वयल्यान लोकांन जेन्ना मुखार सरून पंचायतीक प्रश्न केला जाल्यार पंचायती कडेन कसलीं उतरां नात. पंचायत कांय लोकांक आदार दिवपाक सपोर्ट करपाक सोदना. सो हातूंतल्यान हें स्पश्ट जाता की पंचायत आनी गव्हर्मेंट सद्या रॉंग वाटेनूय आसा, पूण लोकांचे विरुद्ध आसा. लोकांक आदार दिना. पूण हातून तांचेंच वायट जातलें, कित्याक लोक म्हणटा तो सर्वश्रेश्ठ. आनी लोकां विरुद्ध जो उबो रावता तो पंच आसूं, MLA आसूं, चीफ मिनिस्टर आसूं, नाल्यार आनी कोणीय आसूं, ताका लोक फाल्यां माडून गेले आनी तो काबार जालो जाल्यार ताणें फाल्यां लोकांक दोश दिवचो न्ही. कित्याक लोकांनी देवाची वाट धरल्या आनी तुमी मदीं रावले जाल्यार कितें जातलें तें तुमीच कल्पना करात.